दक्षिण गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीन मडगांव काँग्रेस ब्लॉक समिती वांगडा मडगांवां लोहिया मैदानार मनरेगा येवजण परत राबोवची म्हण एका दिसाचें उपोशण आयोजीत केल्लें. दक्षिण गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीन भाजपा सरकारान मनरेगाच्या सुवातेर दुसरो कायदो करपाचो जो निर्णय घेतला ताचो निशेध केला आनी ताका लागून ग्रामीण उदरनिर्वाहाक हानी जातली तशेंच नियंत्रण केंद्रीकृत करून पंचायतीचो अधिकार उणो जातलो असो आरोप केला. आरडीएक्स को ब्युरो रिपोर्ट. आख्ख्या भारतान तेन्नाच्यान आयज पासून खूब फायदो जाला. बीजेपीचे स्वता मंत्री आनी चीफ मिनिस्टरांनी हें प्रेज केल्लें आसा, MNREGA is one of the best revolutionary scheme म्हूण. सो आतां कितें जालें सडनली? तातूंत एकूच षडयंत्र आसा. हें पळय, बीजेपी आनी आरएसएस आसा, तांकां महात्मा गांधीची निशाणीच नाका. Legacy of Mahatma Gandhi they want to wipe off, but तांकां खबर ना, महात्मा गांधी एक एकट्याच्या काळजान, मना काळजान रिगुल्लो आसा. आमी ताका पळोवंक ना, पण ल्हानपणार सावन आमी शिकून आयल्या हिस्ट्रीन, आवय बापाय कडेन सगळें हें पळयलां, कशें आमकां स्वतंत्रता मेळ्ळें. So this they will never be able to wipe off. ही सुरवात जाल्ली आसा. आख्खे भारतान आमी डिफरंट प्रोग्राम करतले. पार्लमेंट आतां स्टार्ट जावपाचो आसा, बजट सेशन, थंय आमी हें उठयतले. So we will not allow this fight to go. त्या एक दिसाच्या स्ट्रायकांतल्यान, हंगर स्ट्रायकांतल्यान आमी पयलीं सुद्दां सगल्या गोंयचे विलेज पंचायत हांकां शिटकावणी दिवपा सोदता. आज जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटान 60-40 पर्संटाचो शेअर फायनान्स करपाक ह्या ह्या स्किमीक हाडलो आसा, त्या टायमार जेन्ना स्टेट गव्हर्मेंटाचो शेअर त्या त्या पंचायताक दिवपा आसतलो, कितें सुमार स्टेट गव्हर्मेंट त्या पंचायता हे पावयतले, हेजेर व्हडलो दुबाव आसा. कुपोषण एक अभी शुरुआत हुई है. हर एक ये महीना भर चलने वाला है. हर एक बार एक दिन या 2 दिन का काम नहीं है. कोई भी स्कीम अगर बदलती है, गवर्नमेंट के खिलाफ हम अगर खड़ा होना चाहिए तो यहाँ पे खड़े हुए और हुआ, ऐसे नहीं हुआ. आपने देखा है, जब तीन काले कानून, फार्मर्स लॉ जब लाए थे, वो भी एक दिन में जब हजारों, सैकड़ों, लाखों लोग दिल्ली के तरफ गए थे, आपने देखा मोदी जी की हालत क्या हुई थी उस टाइम. मतलब वॉर छेड़ रहे हैं किसान, उस प्रकार से उन्होंने. वो घड़ी जब तक नहीं आएगी, जब तक ये पूरा कानून ये लोग वापस नहीं लेंगे, तब तक हम आंदोलन करते रहेंगे. पॉलिसी मनरेगाची जे आमचे सोनिया गांधीजीन तशेंच मनमोहन सिंगजीन जी पॉलिसी हाडलेली, बारीक लोकांक हेजो खूब खूब लाभ जातालो. बारीक लोकांक जेन्ना आमी सांगताले, उमके गॅरंटी दीस आशिल्ले, उमके पयशे मिनिमम तांकां गॅरंटी मेवताले. पूण दूख जाता, जेन्ना हो नरेंद्र मोदीचो सरकार आयलो आनी त्या वेळार ही पॉलिसी रिनेम केली आनी रिनेम केली तेच नंतर जे म्हाका दिसता, जरी तो रिकॉर्ड चोल्यार from 2020 to 2025 जे मिनिमम 125 दीस गॅरंटी आशिल्ली, ती हूंय ना हूंय एवरेज 50 दिसांची दिसता. आज जे आमचे लेबर वर्कर क्लास आहा, तांकां मनरेगा अंडर एक गॅरंटी आशिल्ली की उमके दीस आमकां हें मेळटलें म्हणून. कोविडाच्या वेळार पासून खूब खूब हेजो लाभ ह्या लोकांक जालो. आज ही पॉलिसी रिनेम करून जे पयले सुवातेर मनरेगाची पॉलिसी जे ग्राम सभा हे पंचायत डिसायड करताले, पूण आज जरी तर चोयल्यार हे बायोमेट्रीक आनी ही सगळी सुविधा सुरवात करपाक हेमी ह्या सरकारान केलेलो आसा. तर हेजेर निशेध करपाक आज आमी गोंयभर आमचे एआयसीसीचे सेक्रेटरी, आमचे डेस्क इन्चार्ज माणिकराव ठाकरेजी, आमची सेक्रेटरी आनी को डेस्क इन्चार्ज दोतोर अंजली निंबळकर, आमचे आमदार बाब एल्टन, आमचे कॅप्टन, आमचे एमपी कॅप्टन विरियाटो, तशेंच दक्षिण गोंयचे बाब सावयो आनी तेजे सगळे सांगाती बाब सावयो कुतीन, बाब चिराग, हे सगळे मेळोन आज आमी हे हंगर स्ट्रायक ह्या जाग्यार, ह्या पवित्र लोहिया मैदानाक करता. 2005 में जो कानून बना था, जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने कानून बनाया था कि लोगों को, गरीब जनता को, जिसको काम नहीं है, जो माइग्रेट कर रहे हैं दूसरे स्टेट में, उन लोगों को वही काम देने के लिए ये जो अधिकार, कानूनन अधिकार दिया था, वो कानूनन अधिकार हटाने का काम बीजेपी सरकार ने किया है. पूरे कंट्री में इस तरीके से 90% खर्चा ये सेंट्रल गवर्नमेंट देती थी, लेकिन उन्होंने उसमें, जो बीजेपी गवर्नमेंट है, उन्होंने सिर्फ उसमें 60% ये स्टेट ने देना चाहिए और 40% सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। और जो गरीब स्टेट है उसमें इस तरीके से कोई योजना पूरी तरह ख़त्म करने का प्लान उन्होंने बनाया है। आज पूरे देश में 5 से 6 करोड़ जो फैमिली थी उनको इस तरीके से रोज़गार मिलता था, कानूनन अधिकार था। अगर किसी को वहाँ पे काम नहीं मिला तो वो 15 दिन की इसके काम देने का जिम्मेदारी वहाँ के रेवेन्यू अधिकारों की थी। अगर काम नहीं देते तो उसका दिन भर का भत्ता भी वो गरीब आदमी के लिए, मजदूर को गवर्नमेंट की तरफ से मिलना ये कानूनन हक दिया था। ये पूरी तरह कानून हक ख़त्म करने का काम बीजेपी सरकार ने दिया है। इसलिए माइग्रेंट बड़े तादाद पे होंगे, जहाँ लोग हैं वहाँ उनको काम नहीं मिलेगा। इस तरीके के योजना बना के आज इन्होंने गरीबों के हक को पूरी तरह छीन लिया है।